नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 19 एप्रिलाक कटार साकून काश्मीराक वचपी पयल्या वंदे भारत एक्सप्रेस रेल्वेचें लोकार्पण करतले. 272 किलोमीटर लांबायेची उधमपूर श्रीनगर बारामुल्ला रेल्वे लिंक बांदून पुराय जाल्या म्हणपाची माहिती मेळ्ळ्या. प्रधानमंत्री मोदी 19 एप्रिलाक उधमपुराक पावतले. थंय ते संवसारांतल्या सगळ्यांत उंच रेल्वे पुलाक भेट दितले आनी ताचें उक्तावण करतले. उपरांत ते कटरा साकून वंदे भारत रेल्वेक 5वो बावटो दाखयतले अशी माहिती केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी काल जम्मूंत खबराकारांकडेन उलयतना दिली. जम्मू स्टेशनाच्या नूतनीकरणाचें काम सुरू आशिल्ल्यान ही सेवा पयलीं कटरा साकून सुरू करतले अशें तांणी मुखार सांगलें. वर्स 1997त बांदपाक सुरू केल्ल्या भोवप्रतिक्षीत रेल्वे प्रकल्पाक कांय अडचणीच्या भूप्रदेशांक लागून कळाव सुस्सो पडलो. हातूंत 38 बोगदे, 927 पूल आनी आयफेल टावरा परस उंच आशिल्ल्या 1315 मीटर लांबायेच्या चिनाब पुलाचो आस्पाव आसा. ही रेल्वे सेवा जम्मू ते श्रीनगर प्रवासाचो बरोच वेळ उणो करतली. ह्या सेवेक लागून दोनूय वाठारांतली कनेक्टिव्हिटी सुदारतली अशें अधिकाऱ्यांनी मत उक्तायलां. आयुष्मान भारत योजने अंतर्गत आतामेरेन 15 कोटी अस्तुऱ्यांच्या स्तन कांकराची तपासणी करपात आयल्या अशें केंद्रीय भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी सांगलें. नवी दिल्लीत ब्रेस्ट इमेजिंग सोसायटी ऑफ इंडिया हांणी आयोजीत केल्ल्या मिड टर्म बिसिकॉन 2025 ह्या कार्यावळीत उलयतना तांणी ही म्हायती दिली. देशभरांत 200 डे केअर कांकराची केंद्रां स्थापन जातलीं अशेंय तांणी मुखार सांगलें. निरोगी जीवनशैली आनी जागरूकताय बाळगून वेळार तपासून उपचार केल्यार स्तनाच्या कांकराक लागून मरण येवपांचो आंकडो उणो जावपाक शकता हाचेर मंत्र्यांनी भर दिलो. जागरूकता नाशिल्ल्यान हे दुयेंस जावपी पिडितांचो आंकडो वाडटा अशें मत तांणी उक्तायलें. सरकार ह्या दुयेंसा आड लढाय दिवपाच्या बाबतींत खूब गंभीर आसा अशें तांणी सांगलें. वर्सा कणकणी भारतांत कांकराचे 1.4 दशलक्ष नवे रुग्ण सांपडटात. जातूंतले स्तन कांकराच्या सुमार 2 लाख रुग्णांचो आस्पाव जाता अशें केंद्रीय भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी सांगलें. उत्तर प्रदेशांत एका मोठ्या प्रशासकीय फेरबदलांत अलाहाबाद उच्च न्यायालयान 582 न्यायीक अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यो केल्या. बदली केल्ल्या अधिकाऱ्यां मदीं अतिरिक्त जिल्लो आनी सत्र न्यायाधीश, वरिष्ठ आनी कनिश्ठ विभागाच्या दिवाणी न्यायाधीशांचोय आस्पाव आसा. अलाहाबाद उच्च न्यायालयाचे संयुक्त निबंधक सतीश कुमार पुष्कर हांणी काल सांजवेळार हो वर्सुकी बदल 2025चो आदेश दिलो. बदली केल्ल्या सगळ्या न्यायाधीशांक बेगोबेग तांच्या नव्या पदांचेर रुजू जावपाची ऑर्डर दिल्या. कानपुरांत सगळ्यांत चड बदल्यो जाल्या, जातूंत 13 न्यायाधीशांची पुनर्नियुक्ती करपात आयल्या. हाचे वांगडाच अलीगडांतल्यान 11 आनी बरेलींतल्यान 5 न्यायाधीशांची बदली केल्या. युक्रेनात चालू आशिल्ल्या झुजाक लागून अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांचेर खर राग उक्तायला. युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष झेलेन्स्की हांच्या विश्वासपात्रतेचेर प्रश्नचिन्ह उबें केल्ल्यान डोनाल्ड ट्रम्प हांणी खबरां चॅनलाक दिल्ले मुलाखतींत व्लादिमीर पुतीन हांचेर खर टिका केली. रशियेक झूजबंदी मान्य ना जाल्यार रशियेचे तेल विकत घेवपी देशांचेर 50% मेरेन शुल्क लादतले अशी शिटकावणी डोनाल्ड ट्रम्प हांणी दिल्या. तशेंच झूज चालू उरल्यार अमेरिकेत येवपी रशियन तेल आनी हेर वस्तूंचेर 25% शुल्क लावपाची धमकी तांणी दिल्या. युरोपीय फुडाऱ्यांक तांच्या भुमिकेचो हुस्को आशिल्लोच, पूण हालींच्या काळात तांणी केल्ल्या टिप्पण्यांक लागून चड खर भुमिकेचो संकेत मेळटा. व्लादिमीर पुतीनाचेर टिका केल्या उपरांतूय रशियन फुडाऱ्यांकडेन आपले अजुनूय खूब बरे संबंद आसा अशें मत डोनाल्ड ट्रम्प हांणी उक्तायलां. युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष झेलेन्स्की हांणी ट्रम्प हांकां जाप दितना रशियेन शांततायेचे यत्न थांबयल्यात असो आरोप केला. अमेरिका आनी इश्ट राष्ट्रांनी ह्या बाबतींत खर प्रतिसाद दिवचो असो उलो तांणी मारला. आयज अरुणाचल प्रदेश, कोंकण आनी गोंय, महाराष्ट्र, गुजरात, त्रिपुरा आनी केरळांत कांय सुवातींचेर वादळ वारें, वीज पडपा सयत गडगड मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण आयज सौराष्ट्र आनी कशा सयत कांय सुवातींचेर गरमेचे ल्हार पातळपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आसाम, त्रिपुरा, तामिळनाडू, पोड्डुचेरी आनी आंध्र प्रदेश, केरळाच्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी उष्ण आनी दमट वातावरण उरपाची शक्यताय आसा अशें वेधशाळेन कळीत केलां. तशेंच फुडल्या 3 दिसांत देशाच्या वायव्य वाठारांनी चडांत चड तापमानात 5.7 डिग्री सेल्सियसान वाड जावपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें वेधशाळेन कळीत केलां.
हाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8 वरां जावन 40 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.